आम्ही सांगे पोलीस स्टेशनाचेर आसा आणि सांगे पोलीस स्टेशनाचेर बरें काम केलां। नवीन पीआय जो आसा जितेंद्र नाईक जो आसा तेणी केल्लें आसा आणि जितेंद्र नायकाचें कौतुक केल्लें वयता, कारण हांगा ताबो घेतल्या नंतर अनेक जे सांग्याच्यो इलिगलिटी किंवा बाकीच्यो गजालींक तेणी लक्ष दिल्लें आसा आणि त्यो सुरळीत कशी करपाच्यो हेंवूय केल्लें आसा। लोकां कडेन संपर्क बरो शॉर्ट टायमा इन शॉर्ट पिरियड तेणी हें केल्लो आसा आणि ह्या हितूंतल्यानच आमी पळयतात की जो सांगेचो पेप्सी जो वाठार आसा, पेप्सीचो प्लांट जो आसा थंय 3 जाणां अरेस्ट केले आणि 3 जाणां अरेस्ट कित्या खातीर केले तर वेल मासाची उलटी जी आसा ती खंय तरी धरली गेल्ली आणि थंयच्यान तांकां अरेस्ट करून हाडले। आतां वेल मासाची जी उलटी आसा तेजी किंमत जे कोण घेवन येयल्ले तांकांय ती खबर ना। दोग जाण एक गोंयचे आसले आणि एकलो आसलो तो महाराष्ट्रीयन आवटसायडर आसलो आनीक ही उलटी व्हरता आसतना एक मोटरसायकल घेवन येयले ते आनीक वयता आसतना तांकां पुलिसान सांपळो रचोन धरले। जे इन्फॉर्मेशन आसा तें अशें आसा की वेल मासाची उलटी जी आसा तिची किंमत जी आसा ती करोडांची आसा आणि ही जी धरला ही 5.5 किलो आसा आणि 5.5 हेजी किलोची जी रेट जी आसा आयची ती जवळ जवळ 10 करोडाची आसा। म्हणजे जो विकणारो तेणी कपला हात मारला आसा हें आपल्याक कांय खबर ना। काही 1-2 लाखाची हें आसतलें अशें धरलें तेणी आणि ही उलटी जी आसा ती धरलेली आसा, अटॅच केल्ली आसा आणि तांकां आयज दनपारां जे एक्यूज जे आसा संशयीत धरले आसा तांकां कोर्टाक प्रोड्यूस करतले दनपारां। आमी जितेंद्र नायक जो पीआय आसा तेजे कडेन इन्क्वायरी केली, तेणी सांगलें आसा की कशे पद्दतीन सांपळो रचलो, कशे पद्दतीन तांकां धरले आणि तेजी रेट जी आसा आयची हितून भितर तीवूय तेणी काडलेली आसा। आनी ह्या हितूंतल्यान आयज जी वेल मासाची जी उलटी आसा ती खंय तरी बंदी आसा विकपाक किंवा हें करपाक ट्रान्सफर करपाक आनी हें खंय तरी बिजनेस लायनीच्यान खंय तरी तो नुस्तें विकतालो कोण तरी आनी नुस्त्याचो वेवसाय किंवा बाकीचो वेवसायांतल्यान खंय तरी कनेक्टेड हें आसा तें जाल्लें आसा। आनीक आयज ताका प्रोड्यूस करता आसतना पळोवपाचें कितले दिसांचो ताका बेल जो आसा तो मेळटलो। इन गोवा खातीर उदय देयकर, सांगे।